Welcome back to Incova's News. Now let's take a look at Assembly News. In a powerful statement, Captain Vancy Vegas asserted that no amount of money or human greed can sway divine will, emphasizing the strength and unwavering command of the Rakandas. Vegas assured that they will steadfastly protect their lands against any threats. एक गांव राखपी म्हूण आसतालो आनी गांवची देवी म्हूण आसताली प्रत्येक वाड्याक आनी आमकां सदां एक हें आसतालें की गांवचे जरी तरी कितेंय जरी तर तुवें सर्वनाश केलो कितेंय वायट केलें जाल्यार एक तुगेलो गांव पुरूश म्हूण आसतालो तो गांव पुरूश तूं काडून उबान झाडार देखून दोतालो चुट्टेचेर दोतालो हें एक बिलीफ आसलें नको याद येत जाल्यार हे कोण नीज गोंयकार आहाय तांकां आजगुडास करपाक आमी म्हणटाले की गांवां जरी तर तुवें वायट केलें गांवांत डिस्ट्रक्शन केलें जाल्यार गांव पुरूश व्हरतलो आनी तो गांव पुरूश व्हरोन तुका माड्या चुट्टेर दवरतलो हें भिरांतेनूच लोक कितेंय वायट करनासले गांवांत वाट आहाय गांवचे जे रीत आहाय कांयच वायट करनासलो आज असलो परिस्थिती येयलो की गांव पुरुशान जाग जावपाची गरज आहा कित्याक मनशागे आस जी आहा ती मनशागे आस सांबाळपा जायना आनी आतां आमगेले जे मंत्री आहाय ते देवाक देखून फटोवपाक मुखार सरले देवाक भांगार घालताय देवाक पयशे दिवपाक मुखार सरले पूण हांव एक सांगता मनीस पयशां आशेन कितें करूंक शकता देवाक पयशां आस दिवन देवाक फटोवपाक तूं शकपाना आनी आमचे गांवचे राखणदार आमगे जमीन राखतलेच आनी राखणदार आहाय ते सगल्यांक दाखयतले की गोंयकारांक जे फावो आहा आनी जी जमीन जी आहा गोंयची ती प्रत्येक राखणदार आज मुखार सरतलो आनी गोंयचे जे जमनीक जो मोग आहा ते गोंयकारांक आज दाखोवपाची गरज आहा आमगे काम आज कोतले एज ऑपोजिशन पूण गोंयकारांक जाग जावपाची गरज आहा. Sir, yesterday you were there at the awareness session held at Parwari and you have live witnessed the sentiments of the people over there. How do you represent that in the house? See, I will not able to express anything much, but जी भाशेन आज जे सत्यानाश आमी प्लॅन करताय द वे वी आर प्लॅनिंग द डिजास्टर इन आवर ओन हँड्स एंड आय एम हियर एज एन MLA म्हाका एक दूख भोगता एस्टरडे जेन्ना हांव तें चोयतालो मुगे ल्हंव उब जातालीं म्हाका भिरांत दिसताली that I am part of this and I am unable to stop this, but today we are going to make sure we are going to put all our best efforts to express everything that is right for Goa and Goans interest, to make sure that our land is protected, to make sure that everything what is here today is there to live for us. आमकां आनी आमी जरी तरी आज चिंत नाय जाल्यार सगळें जें आज केरला जालां ते भाशेन जातलें सो म्हाका दिसता आज लोकांनी सगळ्यांनी एकठांय रावपाची गरज आहा आमी आमगेलें काम करतले आनी वी हॅव टू स्ट्रॉंगली स्टे टुगेदर टू मेक शुअर टू प्रोटेक्ट आवर विलेजीस एंड आवर स्टेट.